दिसान जाल्लेले आसा। हे आमच्या वाड्यार आमी आयज पंचधातूची मुर्त्यो म्हटल्यार राम, लक्ष्मण, सीता आनी हनुमान आनी हेंचो आमी यज्ञ केलो। सगळ्या वाड्यावयल्या लोकांनी मेळून यज्ञ केलो आनी बरो केलो लोकांक आनी महाप्रसादूय दवरलेलो आसा। हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या लोकांचे, सगळे हिंदू लोक जे आमचे आज एकत्र जाला। खंय तरी आमी खंय तरी मिसळ नासलेले, आयज सगळे एक जाल्यार एक मनशा खातीर आनी हो आसा आमचो देवता श्री राम। आयज खरेंच आमच्या प्रायम मिनिस्टराचे देव बरें करूं म्हणटा, जेणी आमकां 500 वर्साचे आयज आमकां दाखोवन दिले आनी आयज भव्य देवळाचे उद्घाटनूय जालें आनी देवस्थानाची स्थापनाय जाली। खरेंच आनी आमच्या वास्को शहरान आमच्या आमदारान जे आज तुम्ही काल रातची तुम्ही जी पळयलेली चमक दाखयलेली आहा पर गोंयभरान ह्या अख्ख्या गोंयान ना। हांव लोकां कडेन पासून मागले, काल तुमच्या जल्मेर मागलेले कितें वास्को लोकांनी येवचें आनी हे दाजी सालकारान जे आमदारान जे केलेलें आहा पूर्ण वास्कोभरान जे 36 देवळां धाकटी आसून व्हडली देवळां तेणी खंय नाल्यार खंय आपणाचो पांय दा नाल्यार हातभार खंय तरी लायलेलो। खरें मनाक आज आसून देव बरें करूं म्हटला दाजी सालकार आमच्या आमदाराचे आनी तुमी सगळ्या लोकांचे तुमी महाप्रसाद घेवचो आनी हांगासून वयचे इतलेंच मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा। जय उमेश भाई कितें उलयला पूण आज चड म्हाका खोशी भोगता। आज 500 वर्साचें स्वप्न आमचें आज साकार जालें। हेचे खातीर आमच्या खूब जाणांनी बलिदान दिलां आनी आमकां हे कार्य घडोवपाक आमकां दाजीन खूब हेल्प केलो। दाजी आमच्या फाटल्यान आसलोच, आमी कितें करता कितें ना तें पळोवपाक अक्षदा वाटून सुद्दां आमच्या वांगडा दाजी बाब येयलो आमचो दाजीचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। आज सकाळपासून 6 पासून आमच्या हांगासर पहिली प्रभात फेरी जाली। अजूनपर्यंत आमी इतलो सकाळी संघ आमदार पळोवंक ना कोण प्रभात फेरी घेता असो। दाजी साळकर हांगा आमचे पयलीं संघ हजर आमीच लेट पावले। खरेंच बरें दिसता, आमदारान आमकां खूब हेल्प केलो। हे राम प्रतिष्ठा मुर्ती करपाक आमच्यांनी सगळ्या देशभर जाले, गोंयभर जाले। अशेंच कार्य बाब दाजीन हेचे फुडें अशेंच आमकां सहकार्य करचें आनी हांव बाब दाजी कडेन मागता की आमी सगळे लोक तुज्या फाटल्यान 24/7 आसतले। हे देवाचे बरें कार्य, हेका कोण धार्मीक अशें कांय न्हय, सर्व धर्मीय कार्य। आणि खरेंच आमच्या वाड्यावयली बायलांक वालोर दिता सकाळपासून अजून पर्यंत उपाशी पोटी सकाळी संग येयल्ली अजून वचोंक ना बायलां हांगा नाम जप सगळें करून कार्य बरें केलें। तेका लागून आमचो अध्यक्ष बाब आंबेकर आहा ड्रायव्हर उत्सव मंडळाचे तेणी खूब भार घेतलो आणि हे कार्य बरें केलें। इतलेंच सांगून हांव तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं। गोंयकारांक आनी सगळ्या लोकांक राम प्रतिष्ठा आज जी जाल्या ताज्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। प्रभू श्री राम आज खऱ्या अर्थान आपल्या हक्काच्या घरान आज पावला आनी ताची वाट आमी सगळे हिंदुस्थानी 500 वर्सां पळयताले, तो आज आमकां दीस आयला। सगळ्या देवळांनी सगळ्या घराघरांनी आज दिवाळी मनयली वता। आज सगळ्या महाप्रसाद दवरला देवळांनी, कोण आपल्या हिसपान रांगोळी घालता, कोण आपल्या हिसपान दिवे लायता, कोण म्हणजे एक वेगळ्या प्रकारचें वातावरण आज सगळ्याक देशभर दिसता आनी आमच्या गोंयानूय दिसता। आमी आमच्या परीन वास्कोन एक अयोध्येचो एक फील निर्माण करपाचो आमी एक प्रयत्न केला। तातूंत भितर एक बरें व्हडलें आर्क, धनुश्यबाणाचें आर्क, मागीर आतांच आमी इन्स्टॉल केला तें एक रामायणाचें व्हडलें पुस्तक, एक स्टेज तातूंत प्रभू श्री राम, लक्ष्मण आनी सीता हाचे दर्शन आज खुबशे लोक येवन थंय सेल्फीज घेता। एक प्रभू श्री रामाची म्हणजे वर्ल्डांतली सगळ्यात व्हडली परमनंट रांगोळी आमी थंय लावन हे केल्या। म्हणजे सगळ्या कडेन पताका लायल्या, लायटिंग केला, आकाशकंदील लायल्या। सांजचे दामोदर देवळान आमी दिव्यांचे हें करतले। सो एक वेगळ्या प्रकारचें वातावरण आज म्हाका दिसता गोंयानूच न्ही तर देशभर आमकां दिसता आनी ताणें हें सगळें आमकां करून दाखयलें। म्हाका याद जाता आयचो प्रायम मिनिस्टर, तेन्ना प्रायम मिनिस्टर नाशिल्लो म्हणजे ऑनरेबल श्री नरेंद्र मोदीजी, ताणें सांगिल्लें हें जेन्ना देवूळ जातलें तेन्ना सगळे लोक एकठांय येतले म्हणून तेन्ना तांणी हें सांगिल्लें। आनी आज जेन्ना हें जाता तेन्ना सगळ्या वाठारांत लोकांक पळोवन प्रभू श्री रामाची आरती कोण करता, ताची भजनां म्हणटा। आतां हांव राम मंदीर मांगरान आशिल्लो, इतली प्रचंड गर्दी म्हणजे उबें रावपाक जागो ना, इतले मोठ्या प्रमाणात आज सगळे कडेन प्रभू श्री रामाचो जय जयकार जाता। आनी म्हाका दिसता खूब आनंद जाता की सगळे लोक वांटेकरी जावन म्हणजे एकाच समाजाचे न्ही तर सगळ्या समाजाचे लोक पसून येवन हे मोठ्या प्रमाणात साजरी करता। हाज्या खातीर हांव खरोखरच सगळ्या लोकांचें अभिनंदन करता, तांकां शुभेच्छाय दिता। आनी आमचो आयचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदीक हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, जाणी हो आमकां आमच्या पिडयेक हो दीस पळोवपाक हें केलें।
प्रभु श्री रामचंद्र भगवान की जय। रघुनायका गणेश आता जय जय रघुवीर समर्थ समर्थ जय श्री रावण की लोक